वचून कर्नाटका तो पुलिसाच्या स्वाधीन जाता त्याच्या उपरांत तुमकां कळटा की हांगासून सुलेमानाक तो घेवन गेलो म्हणून. म्हणजे तुम्ही कितले न्हिदलेले असता आनी कितले हे करता. हे सगळे नाटक म्हणून लोकांक कळटा. हे नाटकूच हे व्हडले नाटक रडयांचो खेळ हे गव्हर्मेंट खेळटा. सुलेमान लिपोंक ना ताका लिपयलो गेलो. आपालिपाचो खेळ चालू आसा आनी सेटींग चालू आसा जेणे करून ते जागे आहा ते वाटणी पडपाचे आहा. सरकाराचे दाखोवपाचे दात एक आसा आनी चावपाचे दात एक आसा. बली का बकरा पुलिसांक करतात तुम्ही आणि तुमची सगळी कामां करून घेता आणि शेवटी तांकांच बदनाम करता. गोंयांत बोवाळ चल्ला म्हणजे आमचो सुलेमानाचो. सुलेमान जो आसा ताका लागून हांव खरें म्हणलें न्ही तो लिपला अशें पळोवन सगळे जाण पळय उलयता. तो लिपोंक ना ताका लिपयला जो पर्यंत ते जाग्याचे सगळे सेटींग जायना तो पर्यंत ताका लिपयला. आतां कालूच एमपीन सांगले त्यांच्या सरकाराच्या एका एमपीन सांगले की पुलिसाचो सगळो गुन्यांव आहा तो पुलिसाचो म्हणटा. म्हाका एक सांगी दिसता ते एमपी बाबा बायलांच्यो केशी डोमेस्टीक वायलन्स जावं मेंटेनन्स जावं जाल्यार 376 जावं कसल्योय केशींनी तुम्ही इंटरफेर जाता आनी पुलिसांक तुमकां जाय तशें काम करून घेता. तो बायले बाबडे सारको न्यायूय मेळना. हे तुमी सगळे इंटरफेर जाता पुलिसा भितर म्हणून तशें जाता. जाल्यार आतां म्हाका एक सांगी दिता जाल्यार हो पुलीस जो अमित नायक आसा तेणे ताका पुलिसांसून रायबंदसून काडून तो सारको हुबळी पावसर एक 4-5 वरां तुमच्या राज्याक कांयच कळना. 2-2, 3-3 बॉर्डरी आसा तुमचे ते पुलिसांन थंयी पुलिसांचे तुम्ही लक्ष घालूंक ना. तो वचून कर्नाटका तो पुलिसाच्या स्वाधीन जाता तेज्या उपरांत तुमकां कळटा की हांगासून सुलेमानाक तो घेवन गेलो म्हणून. म्हणजे तुम्ही कितले न्हिदलेले असता आनी कितले हे करता. हे सगळे नाटक म्हणून लोकांक कळटा. हे नाटकूच हे व्हडले नाटक रडयांचो खेळ हे गव्हर्मेंट खेळटा. हो खेळ जो आसा हो रडयांचो खेळ. एका आदोगाताक खंय सारके बसयला खंय तेज्या फुड्यान आनी सांगपाक कितें तो सुलेमान आतां लागला आपूण 60% घेतलो म्हणून. एकटो लागला आपूण 40 तो म्हणटा तुमी 40 घेया आपूण 60 घेता म्हणून. पण ताका तेय भितर तेंचे गडबड जाता. पळया सुलेमानाक जेन्ना हांवें व्हिडियोचेर पळयलो न्हू हांव शॉक. अरे ह्या मनशाक हांव वळखता. केन्ना वळखता. एक डेप्युटी CM आसलेलो म्हापशाचो तेज्या वांगडा तो फाटल्यान फुडल्यान भोंवतालो बाबा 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 करीत आनी त्या बाबान सांगलेलें काम तो सुलेमान करतलो. आज इतलो जाग्याचो ताका दाखयतात की तेणे ह्या जागो तो जागो खाल्लो म्हणून. सगळे जाग्याचो चोर म्हणून तो दाखयता. हो केन्ना दाखयता. तेज्या नांवार खंयच्या मिनिस्टरान आमदारान केल्लो तेय तितलेच जाता. खरें म्हणून जाल्यार आमदाराच्या चेड्याक आतां प्रेजेंट आमदार आहा तेज्या राज्याक हे जाग्याचे कांयच खबर नासलेले. पण ताका एका आदोगातान सांगले की तुज्या बापायन हो जागो सगळो सुलेमाच्या नांवान करता. सुलेमानाक ते मारचे ना. कित्याक सुलेमानाक जर मारले आनी जर हाडलोच ना जाल्यार तांकां ते जागो मेळचोच ना. त्या आमदाराक त्या जागो जाय. आज तो आमदार हेच्या प्रेसा फुड्यान तट्टटा. तुम्ही म्हाका कितें विचारता तुम्ही म्हाका कितें असले टट्टटा. बाबा तुजे टट्टटले सुद्दां जाल्यार लोकांक खबर आसा तुज्या बापायन कितें केलें आनी तूं आतां कितें करूंक सोदता तेंय बी लोकांक खबर आसा. सुलेमानाक आतां परत एकदां सांगता सुलेमान लिपोंक ना ताका लिपयलो गेलो. आपालिपाचो खेळ चालू आसा आनी सेटींग चालू आसा जेणे करून ते जागे आहा ते वाटणी पडपाचे आहा. सरकाराचे दाखोवपाचे दात एक आसा आनी चावपाचे दात एक आहा. बली का बकरा पुलिसांक करतात तुम्ही आनी तुमची सगळी कामां करून घेता आनी शेवटी तांकांच बदनाम करता. लोक कितें पिशे आहा. लोक पिशे ना.
लोकांक सगळे तुमचे डावपेच खबर आसा, सगळे नाटक, पेंड्रपाचे नाटक, मागीर हे नाटक, मागीर ते नाटक, सगळे नाटकां तुमची कळयली आसा. जो पर्यंत तेजें सेटींग जावचें ना तो पर्यंत न्ही तो तसोच लिपून व्हरतलो. 10 दीस जावं न्ही नाल्यार म्हयनोभर जावं न्ही, तेजें सेटींग ते जाग्याचे तो लागला. आपल्याक 60% मेळोंक जाय आनी 40% आपूण त्या मिनिस्टर एक्स मिनिस्टराच्या चेड्याक दितलो म्हणून. पण तसलें तांकां नाका. आनी एक सांगता, सुलेमानाक ते मारून कित्याक करचें ना, दिसता आसतना गोळी घाल कित्याक करचें ना? कित्याक तो जर मेळ्ळो, ती प्रॉपर्टी पळय आसा, ती प्रॉपर्टी तेज्या भुरग्याक जावं तेच्या बायलेच्या हेतून ते मागीर ते सगळे पेपर करचे पडटा, ते लॉंग हे आसा, ताका लागून ते गव्हर्मेंट करचें ना. आनी हेकाच लागून तेजे कडेन बसोन सद्या आर्ग्युमेंट तेंचे चालू आसा. ताका लिपयलो गेल्लो आसा, ताका आनी कांय ना. 2-2, 3-3 बॉर्डरी आसा. लोक चिंततात तुमी कितें करतात आनी कितें करिना ते दुसरे गजाल. एक परत आनी म्हाका एक सांगिल्लें दिसता की सुलेमाना कडेन इतलो पयसो त्या वेळार येयलो कसो. म्हापशान ताका खुबशे लोक वळखता, कित्याक बाबाच्या फाटल्यान तो भोंवतालो म्हणून म्हापशाच्या लोकांक खबर आसा. ते आमदार खंय, सॉरी ते मामलेदार खंय, ते डेप्युटी कलेक्टर खंय, ते जागे नांवार करता ते खंय. ताका एक धपको दिला की तो सामको क्रिमिनल म्हणून. तो क्रिमिनल न्हू, तुमी ताका तयार केला आनी ते प्रॉपर्टी आतां खावपाक जाय, तुमकांय तेतूंतले मेळपाक जाय म्हणून हे तुमचे सगळे नाटक चल्लां. आनी हितून तुमी पुलिसाक बदनाम करता. तुमचें नाटक आसा बऱ्या भशेन खरें म्हणून जाल्यार ताका सगळें करूंक जातालें. हे खंय तरी कितें तरी लिपी करपाक, लिपोवन दवरपाक हे सगळे वाटेन ड्रामा, सरकाराचो ड्रामा चल्ला. आतां म्हणटात न्ही थोडे ड्रामा, हे सरकाराक नांव म्हाका दवरून दिसता ड्रामा सरकार, फटींग सरकार, लोकांक पिशान काडपाचें सरकार. हे अशें कितलेच तरी हे नांव हे सरकाराक लागू जाता. आनी परत सांगता की हे जो पर्यंत सेटींग जावचें ना तो हांगा पर्यंत पावना. आनी तेजे कडेन सेटींग करतले, तुका 2 वर्सां पर्यंत दवरता, तूं आमच्या नांवार कर, 2 वर्सां तुका जेलीन दवरले उपरांत सगळे तुजे आमकां अर्दे दी, तुका अर्दे दी, अशें चल्लेलें आसा. पण तो तयार ना. 60-40 करता तो. हांकां जाय 75 नाजाल्यार 50-50 जाय आसतले, पण ते आजून सेटल जावंक ना. ताकाच लागून तो पुलिसांक अजून मेळना. असलें चल्लां.